दानियेल 13वो आवेसूर. सुजान आनी दानियेलाचो निर्णय. बाबिलोनियेंत जोकीम नावाचो एक दादलो आसलो. सुजान नावाचे एके बायले लागीं तो लग्न जाल्लो. ती हिल्कियाची धूव आसली. ती एकदम सुंदर आसली आनी देवाचे भिरांतीची, कित्याक तिचो बापूय आनी आवय भक्तिवंत मनशां आसली आनी ताणी आपले धुवेक मोइजेसाच्या शास्त्रांत शिकोवण दिवन वाडयल्ली. जोकी भोव गिरेस आसलो. ताच्या घराक तेंकून एक मळो आसलो आनी जायतो जुदेव लोक तांगेर येतालो, कित्याक सगल्या हेरां परस चड ताका मानान लेखतालो. त्या वर्सा लोकां मदल्या दोगां मालगोड्यांक वेंचून काडलोले आनी मुनसुबीदार जावंक नेमलोले. असल्या मनशां विशीं सर्वेस्परान म्हणलें, लोकांक वाट दाखोवंक उबे जाल्यात मालगोडे आनी मुनसुबीदार. तांचेच वरवीं बाबिलोनियेंत नश्टेपण भितर सरलां. ते मनीस जोकीच्या घरा येताले आनी कसलोय खटलो सुटावो करचो आसलो जाल्यार लोक तांचे मुखार वेतालो. सगलो लोक भायर सरून गेल्या उपरांत सुमार 2 पारच्या वेळार सुजान आपल्या पतीच्या मळ्यांत भोंवो. आपली भोंवडी मारूंक ती भितर सरताली तेन्ना ते दोग मालगोडे दिसपट्टी तिका पळयताले. पळोवन पळोवन तांच्या काळजांत तिची आशा वाडोंक लागली. आपली बूद ताणीन कुशीन काडून दवरली. स्वर्गाक आपले दोळे लावूंक ताणी परवा करूंक ना आनी प्रामाणीकपणाचे नेम ते विसरले. ते दोगूय तिचे कुडीचे आशेन लासताले, पूण एकामेका थावन ते आपली आशा लिपयताले. कित्याक म्हळ्यार तिच्या वांगडा आड पडची आपणाक आशा आसा म्हूण उक्तें करूंक तांकां लज दिसताली. तरी दर दिसा चुकोय नासतना ते तिचेर दोळे लावनूच आसले. एक दीस तांणी एकामेकाक म्हळें, चल घरा या, 2 पारच्या जेवणाचो वेळ जालो. अशें म्हणून एक एकलो आपआपले वाटेन गेलो, पूण दोगूय परत आयले आनी एकामेकाच्या फुड्यान पावले. आपणें अशें कित्याक केलें तें एकामेकाक आतां सांगचेंच पडलें. आपणाक सुजानाची आशा आसा म्हूण तांणी वळखून घेतलें आनी तिका एकलीच सांपडावंक संदी सोदून काडूंक ते कबूल जाले. म्हणटच एक बरो सोयेग मेळटलो म्हूण ते रावले. एक दीस सदांचे भाशेन दोगां तरणाट्या चाकोरणीक आपणा बरोबर घेवन सुजान आयली. गोरमेचो दीस आनी ती मळ्यांत न्हावूंक सोदताली. कोण थंय नासलो, फकत ते दोग मालगोडे तिचेर दोळे घालून ते लिपून रावलोले. तिणें चाकोरनी म्हळें, म्हाका इल्लेशें तेल आनी परमळ घेवन यात आनी हांव न्हातां म्हणसर मळ्याचे धारवटे बोन करून दवरात. आपणाक सांगलोलें तशें तांणी केलें. मळ्याचो धारवटो तांणी धांपलो आनी कुशीच्या एका दारांतल्यान परतून घरांत भितर सरून सुजानान मागलोलें तें त्यो हाडूंक गेल्यो. मालगोड्यांची तांकां खबरूच नासली, कित्याक ते लिपून रावलोले. त्यो चाकोरनी भायर सरून गेल्यो तश्यो ते दोग मालगोडे थंय उबे जाले आनी तिचे पाटीक लागले. तांणी म्हळें, पळय, मळ्याचो धारवटो बोन आसा. कोणूच आमकां पळयना. आमकां तुजी आशा आसा. आमची खुशी कर आनी तुजे लागीं आमकां एकवट करूं दी.
पूण तूं ना म्हणशी जाल्यार आमी दोगूय अशी तुजेर आड गोवाय दितोल्या की तुजे बराबर हांगा एक तरणाटो आसलो आनी ह्याच पासोत तुवें तुज्या चाकोरणीक भायर धाडली. सुजानान सुस्कार सोडलो. तिणें म्हणलें, खंयचेच वाटेन हांव वाटोवना. हांव होय म्हणोन जाल्यार म्हाका मरण फावो आनी तुमकां ना म्हणोन जाल्यार तुमच्याय हातांतली हांव सुटना. पूण सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार पातोक करचे परस गुन्यांवां विणें तुमच्या हातांनी पडल्यार म्हाका अदीक बरें. तेन्ना ती जाता तितले व्हडल्यान आड्डूंक किरडूंक लागली. ते दोग मालगोडे बोब मारूंक लागले आनी तिचो गुन्यांव करूंक लागले. एकलो मोळ्याचो धारवोटो उकडूंक धांवलो. मोळ्यांत बोब जाता ती आयकून घरांतलो लोक सुजानाक कितें जालां तें पळोवंक कुशीच्या दारांतल्यान धांवून आयलो. मालगोड्यांनी आपली काणी सांगतोच चाकरां सगळीं घुस्पोलीं, कित्याक सुजाना विशीं असली खबर केन्नाच कोणें सांगूंक नासली. दुसऱ्या दिसा तिच्या घोवा जोकीच्या घरांत एक जमात भरली. ते दोग मालगोडे आयले. आपल्या नश्टेपणान ते एकूच चिंताले, तिचें मरण मागून घेवंक. जमलोल्या लोकांक तांणी म्हळें, इल्कियाची धूव आनी जोकीची बायल सुजान हिका आपोवन हाडात. तिका आपोवंक धाडली आनी ती आयली आपल्या आवय बापायच्या सांगाता, तशेंच आपल्या भुरग्यां आनी सगळ्या सोयऱ्यां बरोबर. सुजान पळोवंक भोव सोबीत सुंदर आसली. तिणें आपणाचेर एक पड्डो घाल्लो. तिच्या सुंदरायेचेर दोळे घालून दादोशी जावचे पासत त्या नश्ट्यांनी तिका पड्डो काडूंक लायलो. तिची घरचीं सगळीं रडटालीं आनी तशेंच तिका पळोवन आसलीं तीं सगळीं. लोकां मदें उबे रावन त्या दोगां मालगोड्यांनी सुजानाच्या माथ्यार आपले हात दवरले. ती आपूण रडटाली, पूण तिचे दोळे स्वर्गाक लायिल्ले आसले, कित्याक तिचें काळीज देवाचेर थीर विस्वास धरून आसलें. तेन्ना मालगोडे उलोवंक लागले, आमी एकलेच मोळ्यांत भोंवता आसतना ही बायल दोगां चाकोरणीक घेवन आयली. तिणें मोळ्याचो दारवोटो बंद केलो आनी चाकोरणीक भायर सरूंक लायली. कोण एकलो तरणाटो लिपलोलो आसलो तो तिचे लागीं आयलो आनी दोगांय वांगडा आड पडलीं. आमी मोळ्याच्या एका कोनशाक आसल्या. थंय थावन हें नश्टेपण पळोवन तांचेशी आमी धांवून आयल्या. तांकां आमी सारकीं एकठांय देखल्यांत, पूण त्या तरणाट्याक आमच्यान धरूंक जालें ना, कित्याक तो आमचे परस अदीक घट आसलो आनी धारवोटो उगडून तो पळून गेलो. पूण हिका जाल्यार आमी धरली आनी तो कोण काय म्हूण तिका विचारलें. हें आमकां सांगूंक ती कबूल ना जाली. ही आमची गोवायकी. जमलोल्या लोकान तांचें सोत मारलें, कित्याक ते लोकांतले मालगोडे आनी मुनसुबीदार आसले. म्हणटच सुजानाचेर मरणाचें फर्मोण पडलें. व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, सासणाच्या देवा, सगळे गूट तूं वळखताय. दर एक वोस घडचे आदींच ती तूं वळखताय. म्हजेर आड तांणी लोटीक गोवाय दिल्या म्हूण तूं जाणय. तांच्या खोटेपणान म्हजेर आड घडलां त्या सोकटाची हांव नीर अपराधी. तरी आसतना हांव आतां मरूंक वेतां. तूं म्हाका मरूंक दितलोय गा?
सर्वेस्परान तिचें प्रार्थन आयकलें आनी तिका मारूंक व्हरतालीं तेन्नाच दानियल नांवाच्या एका तरणाट्या सवें आसलो तो पवित्र आत्मो ताणें जागयलो. बोब मारून तो म्हणूंक लागलो, हे ओस्तरेच्या मरणांत म्हाका वांटो ना. सगळो लोक ताका पळोवंक लागलो. तांणी ताका विचारलें, हें तूं सांगताय तें कितें? जमलोल्या लोकां मदीं उबो रावन ताणें असो जबाब दिलो, इस्रायलाच्या पुतांदुवानो, तुमकां इतलें गिन्यान ना जालें की सारकी चवकशी करिनासतना आनी सोत सारकें सोदून काडिनासतना एके इस्रायलाचे दुवेचेर तुमी मरणाचें फर्मोण मारलें? मुणसुबेच्या जाग्यार परतून वचात, कित्याक हांणी तिचेर आड लोटीक गोवाय दिल्या. सगळो लोक वेगी वेगी थंय परतून गेलो आनी मालगोड्यांनी दानियेलाक म्हळें, आमचे मदें बसूंक ये आनी तुज्या मनांत कितें आसा तें आमकां सांग, कित्याक देवान तुका जाणट्याची बूद दिल्या. तेन्ना दानियेलान तांकां म्हळें, हांकां दोगांयकूय एकामेका थावन बरें पयस पयस दवरात आनी हांव तांची चवकशी करतलों. तांकां पयस पयस करतोच दानियेलान तांतल्या एकल्याक आपोवन विचारलें, तूं नश्टेपणान म्हातारो जालाय आनी आतां तुज्या आदल्या जिविताचीं पातकां तुज्या माथ्यार चडल्यांत. सर्वेस्परान म्हळां, निरअपराधी आनी प्रमाणीक मनशाक जिवेशी मारचो न्हय. तरी आसतना तूं अनितीन निर्णय दिताय, निरअपराध्याक शिक्षा लायताय आनी गुन्यांवकाराक सोडून दिताय. ती तुका बरीच सांपडली मूं? तर आतां सांग आमकां, खंयच्या झाडा खाल तुवें तांकां एकठांय देखलीं? ताणें असो जबाब दिलो, बाबूल झाडा खाल. दानियेलान म्हळें, बरें जालें, तुजी फोट तुज्याच माथ्यार पडटा. देवाच्या दुतान ताचे कडचें फर्मोण घेतलोलें आसा आनी तो तुका कातरून तुजी अर्दांच करून उडयतलो. ताणें ताका धाडलो आनी दुसऱ्या मालगोड्याक आपोवन ताका म्हळें, तूं जुदासाची न्हय पूण कानांची सोसोत. सुरपायेन तुका भुलयलो, कुडीचे आशेन तुजें काळीज नश्टें करून सोडलें. अशेंच तुमी इस्रायलाच्या धुवां लागीं करताल्यात आनी तुमकां ना म्हणपाक तांकां एकदम भें दिसतालें. पूण ही आसा एक जुदाची धूव, तिच्यान तुमचें नश्टेपण सोसूंक जायना जालें. चल आतां सांग म्हाका, खंयच्या झाडा खाल तुवें तांकां एकठांय देखलीं? ताणें असो जबाब दिलो, सिंदूर झाडा खाल. दानियेलान म्हळें, बरें जालें, तुजी फोट तुज्या माथ्यार पडटा. पळय, तुका मदल्यानूच कातरून उडोवंक आनी तुमकां दोगांयकूय नाटक करूंक देवाचो दूत आतां तोरसाद धरून रावता. तेन्ना थंय जमलोल्या लोकान व्हडल्यान बोब मारून देवाक वाखाणलो, कित्याक तो आपणाचेर विस्वास ठेवतल्यांक सोडयता. मागीर तो लोक त्या दोगां मालगोड्यांचेर परतलो, कित्याक तांची फटकिरी गोवाय तांच्याच तोंडांतली दानियेलान भायर काडून दाखयली. मोइजेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे जी शिक्षा ते आपल्या पेल्याक लावंक सोदताले तीच तांणी तांकां लायली. तांकां जिवेशी मारले आनी अशें त्या दिसा निरअपराधी बायलेचो जीव वाचोन उरलो. हिल्कियान आनी ताचे बायलेन आपले धुवे सुजाना पासत देवाचे उपकार आटयले आनी तशेंच जोकिमान आनी सगळ्या ताच्या सोयऱ्यांनी केलें, कित्याक जी तिचेर
आड बेमर्यादेची साक्षी दिल्ली तांतली ती सारकीच निरअपराधी म्हूण स्पश्ट जालें. त्या दिसा सावन लोकां मदें दानियेलाची किर्ती एकदम वाडली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.